बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सतमानता देवा, सपदवीदार बापा, सरकार आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेसू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गभीर संभवलो, अंकवार मरेतान जल्मलो, पंच प्लेदा काळ त्याने कष्ट सोसले, ताका कुर्सा चढलो, तो मेलो आणि ताका न्हिदलो, तो मेल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, सरकार चढलो, सपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तेंतांची आणि मेल्यांची वसुबी करून घेतलो, सतमानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलिक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे पक्षणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जीवीत. आमेन. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो पुराय आस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तांणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. मिमा बापा उताक आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी आतां आनी सदांच नाकाल. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो एक रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तांणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आनी सदां सदां काल. आमेन. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो पुराय आस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तांणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. सात आतोन उचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी आतां आनी सदांच नाकाल. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो एक रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बगोस मिनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो
milagrinso, Kakot kor patkambogos minin Jesu. Sant Anton, otsurianso milagrinso, Kakot kor patkambogos minin Jesu. Sant Anton, otsurianso milagrinso, Kakot kor patkambogos minin Jesu. Sant Anton, otsurianso milagrinso, Kakot kor patkambogos minin Jesu. Sant Anton, otsurianso milagrinso, Kakot kor patkambogos minin Jesu. Sant Anton, otsurianso milagrinso, Kakot kor patkambogos minin Jesu. may mapapak ani butak ani povitratmya. आदि आणि सदा सदा काल आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरो आसा आमकां दी, आनी आमी आमचेर चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस, आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात हातून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. महिमा बापा उदक आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. Sant Anton, otsurianso milagrinso. काकोत कोर पातकां बगोस मेनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आनी सदा सदा काल. आमेन. मागणे. नमान तुका सांत आंतोन, तूं वर्तताय फूल निर्मळ्याचे आनी अनोद क्रिस्तावपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोड्याक, आनी कुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव कालतेपण काकलूत आनी मिलाग्री करचे देणे. व्हडा बोरगाश्यान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पातक्या पासून जो एका आकाताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. मागता त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या, जो तुवें केलेलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना. एकुंतीक सांपळल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन.
And so we come to one of the most important dates regarding the history of the relics of our dear St. Anthony, January the 6th, 1981. I was then a young friar who was preparing for the priesthood at our theological institute. In the early afternoon of that day, our rector was asked by the provincial, Father Alessio, to go with all the other religious to the Basilica at 7 p.m. for an important event. He was, however, given no further explanation. What was about to happen? As soon as we entered the shrine, my fellow friars and I saw that the Basilica, now close to the public, was full of friars. Our provincial father was obviously there, but why was our general, Father Vitale Bommarco, also there? Why did he come from Rome? However, what surprised us most was the presence of several important ecclesiastical authorities. Cardinal Pietro Palazzini, the pontifical delegate, the Bishop of Padua, and then also various civil authorities, including the mayor of the city, as well as representatives of the police forces. Everyone's attention was not directed to the high altar as one would have expected, but to the tomb of St. Anthony, which was illuminated in a special way by powerful lamps. There were also some cameramen. The Father General, Father Vitale Bommarco, having reached the chapel of St. Anthony here, started the prayer service of the Transitus of St. Anthony, that is, the commemoration of his passage to eternal life. At the end of this ceremony, at about 7:30 p.m., Father Vitale addressed those present and, in a voice full of emotion, told us that we were about to initiate the procedure of opening St. Anthony's tomb. We were all speechless. The tomb had not been opened since 1263, when St. Bonaventure had found the incorrupt tank. Work began from this point here, on the left side of the altar. After removing these two columns and the marble slab at the back, a brick wall was demolished, and shortly after the workers began to extract a large ancient coffin covered with gold damask. Amidst the overall emotion, this coffin was then carried over to a table prepared for it in front of the altar. Once the drapes were removed, the top of the coffin was also lifted, and inside there was a second, smaller coffin with seals attached. When the top of the second coffin was removed too, it was found to be divided in two compartments, which contain 3 red silk bundles with gold fringes. The content of each bundle was identified by a small parchment detailing its contents. Needless to say, our eyes were glued to the scene, and when the larger bundle was opened, we all held our breath. Immediately, a set of large, well-composed bones and a well-preserved skull appeared before our eyes. These were the mortal remains of St. Anthony. And when permission was given to all of us friars to pass slowly in front of these bones, we were all overcome with emotion. It had been 631 years that no one had ever been able to see St. Anthony's mortal remains. While the hymn of thanksgiving, the Te Deum, was intoned, a long procession of friars with lit candles accompanied the saint's relics to the Basilica Friary. It was 9 p.m. by now, and no one outside the shrine knew that a great historical event had just taken place in the Basilica, the second recognition of the body of St. Anthony after that of St. Bonaventure in 1263. The news, however, would spread rapidly around the world the following day. As we've seen, the saint's mortal remains were wrapped in 3 bundles of red silk with gold fringes. But where did that precious red silk come from? Researchers believe that the silk fabric probably came from a chasuble
or even more probably from a cope donated for the occasion by the Cathedral of Padua, which, as we have seen, had also donated the gold damask that covered the first coffin. The three pieces of silk were then sewn together by a textile expert in order to reconstruct the original articraft, which we can see now in this showcase in the Chapel of the Relics. The stains on the fabric are due to the close contact that the fabric had with the saint's mortal remains over those long 631 years. And now, my dear brothers and sisters, let us address our humble prayer to the saint before these holy relics. Dear St. Anthony, you have always done your best to help and save your brothers and sisters. Guide us through the stormy seas of life and grant us your help so that we may reach the safe harbor of eternal life. Amen. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकारी आयचे मिसाची भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ले जोझेफीन द कॉस्टा आयज तिच्या म्हयन्याचो उगडास करून देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया आनी तिच्या घोराब्याक फावो तितली बुजवण दी म्हूण मागुया. तशेंच दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता ओलिवा बार्बोजा आयज आपलो 21वा जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आनी ताच्या चिंतनाचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत दवरुया जॉसलीन आल्मेदा आयज आपलो 21वा जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेरूय आनी ताच्या चिंतनाचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात मार्गारेट डिसुजा, जोनस सिल्वेरा, जोहन सिल्वेरा. तशेंच आपल्या लग्नाचो दीस आयज मनयतात लेतिल्दा आनी फ्रांसिस्को नोरोना. तांचे देवान सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आनी हेर सगळी आमची मागणी भोव करून सांत आंतोनीचे मोजतीन देवा मुखार दवरुया. सगळीं जीं कोण बरीं नात तांचे पासत, जीं कोण बरीं ना तांची सेवा करतात तांचे पासत, आमच्या सरकारा पासत आनी सगळ्या पासत आमी मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुज्या भावाचो तुका राग आसा जाल्यार पयलो वच आनी ताचे लागीं संधान कर आनी मागीर तुजी भेट तूं भेटूंक यो अशें जेजू आज आमकां उगडास करता. बाबा भयणो, संवसारांत आमी जियेता आसतना जायते फावटी आमी आमच्या भावा भयणीचो राग जायतीं वर्सां आमच्या काळजान धरून जियेता आनी अशें आमी जायत्यो बऱ्यो वस्तू करपाचे सुवातेर जायत्यो वायट वस्तू आमी करूंक पावता आनी आमकांच आमचें जिवीत आमी नरकांत घालता. जेजू परतून आमकां उगडास करता. आमी ह्या संवसारांत बरेपण शिंपडाव, आमी अदीक आनी अदीक दुसऱ्यांक भोगसणे दिवपाचे मनीस जावं, आमी अदीक आनी अदीक दुसऱ्यांक खालतिकायेन
जिवीत आमचें जियेता आसतना दुसऱ्या सोबे भावपणान आमचें जिवीत जिवंक आमकां आज उगडास करतना आमच्या जिवितान उदीक आनी उदीक दुसऱ्यांक आमी बोगसोणे दिवन तांचे सोबे आमी संधान करून आमच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक आनी तांच्या जिवितान खुशालकाय दिवंक वावरूंक ह्या मिसान खोतखोतेन आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यून सदांच्यान वरमरी सगळे देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजें स्थान उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमच्या मोतीन घाल आनी तशें करूंक आमकां आदार दी. आमी विनोदी करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवून चलयता सासणाच्या ससनांक. बागयोन पावलून कोरिनकारांक बरयलोलें दुसरें चिटी वेलें वाचप. बा भयणीनो, आजून पुर्यान मोइजेसाची समूत वाचतात तेन्ना तो पड्डो तांचे मनान दाबता. सोम्याशी ती पोत्तात तेन्ना तो पड्डो पडटलो. तो सोमी म्हणल्यार ओत्मो आनी जंय सोम्याचो ओत्मो आसा थंय सत्या वसता. अशें तर आमचें मुखामोळ उक्तें दवरून आनी एका आसऱ्या परी सोम्याची महिमा पोत्तून फाकून आमी सोगलीं ताचे सारकीं ओदीक आनी ओदीक मोहिमेवंत जाताव. सोमी ओत्मो म्हणटूच हें ताचेंच काम. देवान दोयालपणीन ही मुण्यारपण आमचे आदीं केलें देखून आमी आंग काडिनाव. आमचें शिव वर्तमान आजून दापलोलें आसा जाल्यार इबाड जातात तांकांच तें दापलोलें आसा. म्हणजे क्रिस्त देवाचो रूपकार आनी ताचे मोहिमेवर शिव वर्तमानाचो पोलजोड ओणबावट्यांक फांकोना जावूंक हे काळजाच्या देवान तांची मनां कुड्डी केल्यात. तर आमी आमकांच पोरगोट करिनाव पूण क्रिस्ता जेजूक सोमी म्हूण आमी पोरगोडटाव. आमी जाल्यार जेजू खातीर तुमचे सेवक, काळोखांत तावन उजवाड पोरजोडूं अशें देवान म्हणलें. तो ताणेंच क्रिस्ताच्या मुखामोळार पोरजोडटा ते आपले मोहिमेची वळोख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमच्या गिन्यानान फाकोसो केलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या देसांत वस्तली. परतून म्हणुया. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या देसांत वस्तली. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवून आयकता. कोरें शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्याक ताची सोडवण लागीं पावल्या. ताची महिमा आमच्या देसांत वस्तली. जबाब. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या देसांत वस्तली. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगीन घेतात. विस्वाशीपण भुंयमेंतलें उपजतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या देसांत वस्तली. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाल. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या देसांत वस्तली.
रागाचे उतर तूं ताच्या मोगाची वर्सा जेसू काळोखान उजवाड तूं आमकां बापाशी पावून घे Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे असो तुझे सवे आसूं आतेवा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेसून आपल्या शिसांक म्हळे शास्त्रांच्या आनी फारिसेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण ओदीक व्हडतें न्हय जाल्यार तुमी सर्गीच्या राज्यांत कधीच भितर सरूंक पावची नात जिवेशी मारूं नाकात आनी जिवेशी मारीत तो न्यायसभे मुखार गुन्यांवकार जातलो अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलोलें तें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता कोणूय आपल्या बाबाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्यायसभे मुखार गुन्यांवकार जातलो कोणूय आपल्या बाबाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्यायसोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो आनी कोणूय ताका आरे देव दोर नासलोले म्हणत जाल्यार तो एमकोणाचे कास्तीक सांपडटलो ह्या पासत तुजें दान भेटूंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या बाबाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण तुवें तुका उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या बाबा लागीं शांती कर मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय तुज्या वाद्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचे मोदें उपरासलेलो तोंटो बरे भाशेन सोंपय नाजाल्यार घडयेक तो तुका नितीदाराच्या हातांत दीत नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यांत घालीत आनी तूं बोणकोणींत पडशी हांव तुका खरेंच सांगता निमणी दोमडी फारीक करीसर तूं थंयसरलो सुटचोच नाय जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने वागाडी तुका क्रिस्ता मोगार बाबा भयणीनो देव आमच्या काळजांत आपलो मोग घालता आनी सुरवातेक तान मोगान देव सगळे रोसणेक रोसता सुरवातेक आदल्या खोरार आमकां मेळटा आबेलाचें वरदान देवाक मानली भेटवणी मानली तेन्ना कायनाक किरीत भाशेन नोसाय जाली आनी तो राग ताच्या काळजान इतलो बाबा भयणीनो वाडलो की आपल्या बाबाचो ताणें किरीत भाशेन विंगास घेतलो आनी खून केलो आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां राग आसता हो राग आमच्या काळजान शिजता फारिसेवान धर्मशास्त्री हांकां किरीत भाशेन सगळें ह्या संवसारान प्रमाणीकपण म्हणजे जे कितें रिती रिवाज आसल्यो आनी सुमूर्त आसले ती भायल्यान पाळल्यार पुरो आसल्यो भितरल्यान कितें पाडटा तें तांकां पडूंक नासलें कित्याक भायलें सगळें मोजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे पाळलें तांकां जाय आसलें आनी हें करूंक ते बारीकसाणेन दुसऱ्यांचेर नदर घालताले आनी दुसऱ्यांचेर चतुराय धरून ते आसले हाका लागून दिसपोटी गुन्यांवकारी ते दुसऱ्यांक करताले मातसो तर कोणूय चुकलो जाल्यार ताका गुन्यांवकारी करून ताका परतून आपली भेटवणी करूंक ते ताका शिडकायताले अशेंच जेजू तांचें भायलें हें सगळें धोरण पळयत आसतना तांकां म्हणटा गरज आमी भितरल्यान आमचे सगळी विकोटाय आसा ती काडून उडोवंक आमच्या जिवितांत काळजांत आमी सगळें बाळगून दवरता भितर दुसऱ्याचो राग द्वेष दुसऱ्यांक माफी दिना दुसऱ्यांचो वर्साच्या वर्स आमी विंगास घेवंक बाबा भयण आशेता दुसऱ्यांचो आमी खबरो करता दुसऱ्यांक आमी वायट आमचे मतीन चिंतून ताका वायट करूंक आमी येवजिता अशें आमी करता आसतना आमी दिसपोटी देवाक देव मंदिरांत आमची भेट भेटूंक येता कसलो फायदो आमकां अशें जेजू म्हणटा तुका तुज्या बाबाचेर तर राग आसा जाल्यार न्यायसभे मुखार तूं गुन्यांवकारी म्हूण जाणून जा म्हणटच जेन्ना तुका बाबाचो राग आसा
त्या वेळार तुका उगडास जालो जाल्यार तुजें दान तुंयच दवर. म्हणजे जायते फावटी आमी मिसाक येता तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जायना चल आतां हांव मीस चालू आसतनाच भायर सोदता आनी वेता आनी म्हणटा म्हाका गुन्यांव बोगोस आनी परतो येता ते म्हणसर मीस सोंपतलें. अशें न्हय बाबा भयणीनो, पूण आमी तो जाणाव आमी वर्साच्या वर्सा कोणाचो राग आमच्या काळजान शिजता, कोणाक आमी आजून पुत्यान बोगसोणी दिवंक ना, कोणाक बाबा भयणीनो आमी आजून पुत्यान तांच्यो खबरो करता आनी वायट करीत आसाव जाल्यार गरज आमच्या जिविताची नवसोनी करूं. कशें आमी करतले? पयले सुवातेर देवाची कृपा आमकां मागूंक गरज, पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां गरज. भाग्यून पावलो रोमकारांक 5व्या आवेस्वरांत 5वे वडीन म्हणटा आमकां सगल्यांक देवान पवित्र आत्म्याचे कृपेन किरीत भाशेन हें बोगसोण्याचें वरदान फावो केलां. म्हणटच देवान आपल्या सारकें आमकां रुचलें जाल्यार आमी गरज देवाचो उपकार दुसऱ्यांक जावं. आमी जायते फावटी देवाचो उपकार दुसऱ्यांक जावंक प्रयत्न करता तेन्ना देवचार आमकां आडगां करून ताळणेंत घालता. आमी बाबा भयणी ह्या संवसारांत जियेतना व्हडपणाक जियोवंक आमी वावुरता. दुसरो आमकां जायते फावटी कुसायता, दुसरो आमकां उस्कायता. ताच्या ह्या सगळ्या वायटा उतरांचेर आमी जायते फावटी बाबा भयणी आमचें जिवीत नरकांत घालूंक पावता. आमी म्हणटा जो कितें ह्या संवसारांत नीत, ह्या संवसारांत सगळें वायट चलता तें सारकें देवान सांगलेलें आसा वो आमकां जे पवित्र पुस्तकांत मेळटा तें सगळें पोलकेपण. आनी आमी आमचें जिवीत सगळें नरकांत घालूंक दीस आनी रात वावुरता. जावं बरी दौलत गिरेस्तकाय आसूंकूच जाय अशें न्हय, पूण आमी उदीक आनी उदीक दुसऱ्यांक माड्डून ती उदीक पुजावंक आमी वावुरता. उदीक आनी उदीक आमी बाबा भयणीनो लॉन्च दिवन आमची कामां करूंक आमी दिसपोटी वावुरता. उदीक आनी उदीक दुसऱ्याक खालावडून आमचें नांव वयर काडूंक आमी दिसपोटी बाबा भयणीनो जायते उपाय घेता. दुसऱ्यांक बाबा भयणीनो कशे तरेन आमी ताच्या जिवितान वादळ मोड हाडटले, ताच्या जिवितान त्रास करतले, ताका बाबा भयणीनो ताच्या जिवितान शांती आसा जाल्यार ताचो कुटुंब कसो आमी निसणटणाक पावयतले हें दिसपोटी आमी चिंता. जेजू आज आमकां उगडास करता. तुज्या बाबाचो तूं दुयेस करूंक चिंताय तेन्ना पयले सुवातेर तुका उगडास आयलो जाल्यार तुजें दान भेटूंक तुका फावो न्हय. देवा लागीं सगळे खालतीकायेन माग, सायबा हांव तुजे वेदी मुखार आयलां, म्हाका हें फावो न्हय, म्हाका ह्या वेळार तुजें बोगसोणी दी, म्हाका तुजे खालतीकायेन बोर, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन म्हाका बोर. उदीक म्हजें दान तुका अर्पण करतना तुका मानता तसलो हांव जावं, म्हज्या जिवितान खालतीकाय म्हाका दी. बोगसोण्याचो मनीस जंय बोगसोणें ना थंय हांवें बोगसोणी दिवं, जंय गर्व आसा थंय खालतीकायेन त्या मनशा सोबे वचून ताचे सोबे हांवें संधान करूं. जंय बाबा भयणीनो हांव चुकता थंय म्हजी चूक हांवें ओळखून घेवं. जंय बाबा भयणीनो हांव दुसऱ्यांचो दुयेस करूंक सोदता थंय बाबा भयणीनो उदीक आनी उदीक हांवें एकचार हाडूंक. जंय बाबा भयणीनो हांव दुशी आनी वादळ मोडा उपरासूंक सोदता थंय तांचे मदें भावपण हाडूंक हांवें वावरूंक म्हजी बाबा भयणीनो दर दिसाक प्रयत्न जावंक गरज. हांव हें करता जाल्यार हांव खरेंच ह्या संवसारांत जेजूचो गोवाय जावंक हांव दिसपोटी वावुरता. हांव जेन्ना हें करता तेन्ना हो जेजूचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक हांव बाबा भयणीनो उदीक आनी उदीक पावलां मारता. हांव जेन्ना बरें करता तेन्ना संवसारांत देवाचें राज विस्तारूंक हांव दिसपोटी वावुरता. आज जेजू आमकां उगडास करता. कोणूय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार. आमी सर्गीच्या राजाक सगळीं आवडयता. हें सर्गीचें राज एका दिसाक आमकां सगल्यांक फावो जातलें बाबा भयणीनो, जरी तर आमी ह्या संवसारांत उदीक आनी उदीक संधानाची मनशां जालीं जाल्यार. Let us have reconciliation with our own brothers and sisters so that the Lord may find us worthy one day in His kingdom. आमी देवाच्या राजान भितर सरतना उदीक आनी उदीक फावो तशी पुर्ती मनशां ताका भेटूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोर मागून घेवं. Spora,
आमच्या ओंत्यांत राजवट चलोय बापा तूंच आमच्या ओंत्यांत राजवट चलोय बापा सर्वेस्परा मारून घे आमची दारां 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 मोशा बाबा भयणीनो ह्या मोशांनी तुमचें बलिदान सूर पुदविदार देवा बापाक मानता तसलें सावमून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा तुजी भुक्ती करून आमी तुका वोमताव त्या बलिदानाचेर तुजी दोयार दिसगात. ही भेटोवणी तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक लायन उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सोर काडयेन सोताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना अनुदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकाणटा तारोण मेळुली तुजी पोरसां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सोंता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार मोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत काळ सोय सोय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय उत्सर्गीत काळ सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कुश्ट मरून ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोरोराचे हें रगत पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया. Gesù mio, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù নবীয়তো, Gesù mio, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù নবীয়তো. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकुरनीक जोझेफिनाची काकूट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरचुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय चलिल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगातीत चपुती भाग्योन सुसे भाग्योन दवरता आनी सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्याचे सुवरवी त्याचे सुसांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सुरपुद्वेदार बापा सुरबोंदून वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बक्षिस आनी आमकां थारणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां दिवा. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजू चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळ्यां आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काबूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची काबूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शरीर वस्त जेजू दिसपोटी आमकां बोगसण्याचे आनी संदानाचे मनीस जावंक आपयता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव कातने मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण वस्तुवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Moje
आमच्या काळजाची सुच्या कोर म्हजे कालीस तिच्या काळजा सारकी तुला बा काळजाची सुच्या जातो आमचो मोग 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 कतावीन काळजा आंकवार मरेच्या जातो म्हजे काळजा पवित्र काळजाची सुच्या चुरचुरे आमचेर कोर कतावीन काळजा आंकवार मरेच्या विनोदी कोर आमचे पासून पवित्र काळजाची सुच्या हांव तुजेर पातयेता प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवणखाण आमच्या पिड्यांक ओकोत ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां गोठाय दी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात सोंदान दुसऱ्या सभेन जोडून घेवं आनी आमी सोंदानाचे मनीस दिसपोटी जावंक वावरूं क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची उपकार Sudane